Made for our local minister Movin Budino sir, thankful for here, and same in Chikali and Jagar Park also. This is a very successful, and now further program also is there. That will be within a course of time they will open inauguration the other item also. So arrangement made for this program for Ganesh festival. आज आमचे हांगा 1.5 दिवसाचे गणपतीचे विसर्जन जाल्लेले आसा. शेवट गणपतीचे आज विसर्जन जाल्लेले आसा तेन्ना ही आमकां सुंदरशी हांगा फॅसिलिटी करून दिल्लेली आसा. ताका लागून आमी आमचे लाडके आमदार श्री मोहीन गुदिनो यांचे खूप आभार मानता. ही सुंदरशी आमकां फॅसिलिटी इतली सेफ्टी करून दिला आणि आज हांगा जवळ जवळ 200-300 गणपती पावल्ले आसा. तशें आनी फाल्यां परवा 5 दिसांचे गणपती पावतलो. ताका लागून आमी सगळ्यांचे गणपतीचे सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. गणपती बाप्पा मोरया. ह्या वर्सा हे गणपती बरोबर खरेंच बरें केलां अशें केन्नाच जावना. घरान इतके घरान बरें केल्लें आहा. हाजी अशीच आमची वेवस्था वाड्यांक लेखाक केन्नाच करूं ना. गणपती बुडोवप ह्या वर्सा अशी बरी जाल्यार गणपती बुडोवपाची सेवा खरेंच तेका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. घरांत अशेंच आमचो सदांच फाटबळ दिवचे आनी आमी सदांच घराच्या फाटल्यान आसतले. देव बरें करूं. दर वर्षाप्रमाणे आम्ही हांगा विसर्जन करपाक येता आणि ह्या वर्सा बी मोहीन सरान हांगासर बरें सिस्टम केलेलें आसा. सगळ्यांक वेवस्थीत उबे रावन हांगासर दर्शन करून विसर्जन करपाक मेळटा. पूर्वी पेक्षा आनी मातशे चेंजीस जाला. बरें मातशें कलर पेंट बी मारून सगळ्यांक मातशें बरें डिसेंट पळोवपाक बरें मेळटा. थँक्यू. गणपती विसर्जनाच्या अरेंजमेंटाबद्दल तुम्ही किती उलोवंक सोदता? फर्स्ट ऑफ ऑल सगळ्यांक गणेश चतुर्थीच्या सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. तसेच ह्या वर्सा आमकां मोहीन बिजनेस सरान बरें अरेंजमेंट केलां आमकां विसर्जनाक. त्या बद्दल सराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तुज्या कृपेन बरें आमचें विसर्जन जाल्लें आसा. विसर्जन सगळी बऱ्या भशेन सोय केल्ली आसा. ना सगळ्या कडेन फुलां बिलां खंय घालपाची कितें सगळ्याची सोय करून दवरली आसा. मोहीन सर हेच्यात बरी काम करून येतलो. लायफ गार्ड्स मोहीन सरान दिल्लेले आसा. असोच मोहीन सर वर्साच्या वर्स आमकां असोच हेल्प करपाक हांगा गणपती विसर्जन करपाक. ताका लागून सराच्या देवान चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. असोच सराक आयुश्य दिवपाचें आनी अशीच सगळ्यांची कामां करून घेवपाची. मोहीन सर तुवें असोच फुडें वचपाचो. आज हांव धन्यवाद म्हणटा आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक. त्यांनी आज हांगा वाड्या दाबोळे मतदारसंघाच्या लोकां खातीर गणपती विसर्जना खातीर बऱ्यांतली बरी सोय करून दिल्ली आसा. खरोखरच अभिनंदन करता हांव ऑनरेबल मंत्र्याचें. हांगा निर्मल्य कलेक्शना खातीर सगळे कडेन बीन दवरलेलें आसा. तशेंच रॅम्प अरेंजमेंट केलेलें आसा आनी स्पेशल लायफ गार्ड जे गणेश विसर्जना खातीर कसलीच अडचण येवची ना म्हणून तेणी बऱ्यांतली बरी सेवा केलेली आसा. हांव खरोखरच अभिनंदन म्हणटा आमच्या मंत्र्याचें की तिणी सेवा आमकां करून दिवन दाबोळे मतदारसंघाच्या लोकांक ती दाखोवन दिला की त्याचो प्रेम सर्वसामान्य लोकांचेर गणेश विसर्जन करपाक त्याचो आदार सदैव आसता आनी वर्सांचे वर्स त्याचो सदांच लोकां खातीर आदार आसता. सो हांव खरोखर काळजासून तेंचे देव बरें कर म्हणटा. आनी गणपती राजान तेजेर बरी आशिर्वाद तेजो घालचो आनी सबंद दाबोळे मतदारसंघाचेर बरो आशिर्वाद घालचो ही देवाचरणी प्रार्थना विसर्जना निमता. धन्यवाद. देव बरें. हांगासर आमच्या वाड्यार तळ्याकडे गणपती बुडोवपा खातीर बरो अरेंजमेंट केल्लो आसा. लोकांक कांय त्रास ना. आणि गणपती बुडोवपा खातीर जे पळय लायफ गार्ड बी दवरलेले आहा ते 7-8 लायफ गार्ड आहा. आनी ते रॅम्प केला पळय ते बी बरें केल्ले आहा. लोकांक कांय प्रॉब्लेम ना. लोक बरे उमेदीन सारके गणपती बुडयता. आणि म्हाका अशें दिसता की सरान पळय जो अरेंजमेंट केला हांगासर
तसो अरेंजमेंट आनी खंय जावंक नासतलो. इतको बेस्ट अरेंजमेंट जाल्लो आसा हो की तेजेर हांव खूब खुशी आहा. म्हजें नांव अनिल रेडकार. हांव अनिल रेडकार न्यू वाड्यार रावतां. मुद्दम हांव गणपती बुडोवपा खातीर हांगा तळ्या कडेन येयल्लो. हांव वाड्याचो पूण हांव रावतां न्यू वाड्यार. लेखाकडे हा अरेंजमेंटाच्या बद्दल तुम्ही कितें सांगूंक सोदता? अरेंजमेंट एकदम बरें जाल्लेलें आसा. सगळ्या लोकांक बरी सेवा केली उपकार करून दिल्ली आसा. बाब मोविन बाब आमचो आहा तेणी खरेंच हांगा ऑफर्ट्स घातल्या हे लेखा बद्दल हे लायफ गार्डा बद्दल हांगा तांकां तेंची अरेंजमेंट तेणी सेफ्टीचे अरेंजमेंट केलेली आसा. ते एकदम व्हेरी गुड एंड इट इज मच एक्सपेक्टेड फ्रॉम अ लिडर लायक मिस्टर मोविन गुदिनो जेणे आमकां हे सगळे फॅसिलिटीज अवेल करून दिल्लेले आहा. तांकां थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. गणपतीचा जय जयकार. गणपती बाप्पा पुढच्या वर्षी. गणपती बाप्पा पुढच्या वर्षी. गणपती बाप्पा पुढच्या वर्षी. गणपती बाप्पा पुढच्या गणपती बाप्पा पुढच्या वर्षी. गणपती बाप्पा पुढच्या About the arrangements made here for the Visarjan. Made is very beautiful for last year. Now this year is very successfully they made, and rain also since last 2 days is 24 hours heavy rain. But the timing for this year when the descent starts, no, so there is no rain. Everybody is very successfully happy, and now we are happy. Now just now we have completed my Ganpati. Now we are very good happy. How was your experience about the ramp and all? Ramp and other arrangements they made for everything. They taken care of everything, and our side is completely clear. And now there is very happy for they made for everything clear for us.